सगळीं तुमी म्हजें आयकात आनी समजून घेयात. तुमी सगळीं आयकात म्हजें आनी समजून घेयात. ही समजणी आमकां भोव गरजेची. आतां निमाणे दीस पावतात. एलिसांवाचेच विशीं सेरमांव करुया. भाव भयणीनो, जाणवाय देवाची केन्नाच चुकना. आनी हें आमकां सोलोमन पातशायाच्या जिवितांत थावें जाता. आनी आयज जेन्ना आमकां नवो आमदार वेंचून काडूंक वचपाची तयारी करता तेन्ना आमी जायतीं जाणां म्हणटलीं आमकां सोलोमन पातशाया सारके आमदार आनी मंत्री फावो जावचे. सोलोमन पातशाया सारको आमकां चीफ मिनिस्टर आनी प्रायम मिनिस्टर फावो जावचो. देवाचे जाणवायेन बोल्लोलो आनी देवाचे जाणवायेन देवा मुखार खालती जावन जायत्या देण्यांनी बोल्लोलो. ताका आनी कित्याचीच गरज ना, ताका आनी कित्याचीच आशा ना. पूण तरी आसतना आयज आमच्या संवसाराचेर नदर मारून भाव भयणीनो आमी म्हणटा हो संवसार वायट. द वर्ल्ड इज इवल. तुमी म्हणटात संवसार बरो काय वायट? आमी ज्या संवसारान जियेता हो संवसार बरो काय वायट? आनी आमी सगळीं म्हणटलीं हो संवसार वायट. जाल्यार ह्या वायट संवसाराक हो संवसार वायट म्हणटा तेन्ना प्रश्न आनीक मातसो मुखार वचपाक जाय. ह्या संवसारान वायट म्हणटा तें खंय आसा? दोंगरांचेर आसा, नदयांनी आसा, वो आमच्या मोळांचेर आसा, आमच्या घराच्या नळ्यांचेर आसा? खंय आसा हें वायट म्हणटात तें? खुद जेजू आमकां आयच्या शुभ वर्तमानान बरे भाशेन सरळपणी सांगता हें वायट म्हणटा तें तुज्या आनी म्हज्या काळजान आसा. आमी मनशां आनी मनशांच्या काळजान जें वायट आसा त्या पासत तो संवसार वायट. जनवारां वायट न्हू, झाडां वायट न्हू, उदक वायट न्हू, फातर आसात ते वायट न्हू, आनी तांचे भितर कितेंच वायट ना. कित्याक तें देवान काय बरें मोगान रचलां. आमकांय देवान मोगान रचल्यात आनी आमकां सत्या दिल्या, फ्रिडम दिला. आनी आमकां जी सत्य दिल्ली आसा भाव भयणीनो, आमी ती खंय तरी बरे भाशेन वापरूंक विसरल्या, चुकल्या. आमकां अहंकार जाला, एरोगंट जाल्यात आमी. फाटीं एका आमदारान, आतां ह्या दिसांनी जेन्ना आमदारांचे आनी कॅन्डिडेट्सांचे व्हिडियोज भायर सरतात, एका आमदारान आपल्या लोकांकूच म्हणल्यात हे लोक कुड्डे आनी भेरे, तांकां दिसती पडना, आयकूंक येना. पयलो म्हाका मातसो राग येयलो की हो आमदार कित्याक आपल्या लोकांक कुड्डे आनी भेरे म्हणटा. आनी मागीर हांवें चिंतलें वय सारको सांगता तो. खरेपणी आमी कुड्डी आनी भेरी, कित्याक आमकां दिसती पडना. जो अहंकार आहा, एरोगन्स आसा ह्या आमदारा भितर, आनी असले जे आमदार आयज लोकांचेर आड उलयतात वो लोकांक ब्लेम करतात, तांचे भितर जो अहंकार आहा तो आमकां दिसती पडना आनी आमकां आयकूंक येना. जाल्यार खरेंच तो सारको आसा. आमी कुड्डी आनी आमी भेरी. वायट आसा तें आमकां दिसती पडटा आनी आमी घडये म्हणलां आमचें गोंय वायट, आमचें गोंय काबार, हो संवसार वायट. पूण सारकें तें वायट संवसारान आहा तें खंय आहा हें जरी तर आमकां दिसती पडना आनी समजूंक जायना जाल्यार आमी खरेंच कुड्डी आनी भेरीच न्हय, आमी मूर्ख. आनी मुर्खेपण म्हणटा तें एक वायट जें आमच्या भितरल्यान जावन येता. आयज जी एक वळेरी सांगल्या जेजून, बरेंशें लिस्ट केलां. वायट म्हणटा तितून कितें कितें आसा. भितर जावन मनशाच्या काळजांतले भायर सरता तें हें वायट चिंतना, पोजोडपण, चोरयो, खून, ओर्दुवार, आपस्वाड, खोटेपण, फटकीरपणां, कामचार, निड्डुकाय, देवनिंदा, गर्व, मुर्खेपण, आनीकूय घडये वळेरीक आसपाची. ह्यो वस्तू आमकां दिसती पडनात काय? आनी आतां आमचे उमेदवार आसात तातूंत पासून तांचे भितर ह्यो वस्तू आमी पळोवंक ना काय? तरी पूण आमी क्रिमिनल आहा तांकां वेंचून काडटले हांव, जाल्यार आमीच क्रिमिनल म्हणचें पडोंक ना. आमी हे सगळे ह्या दिसांनी घडये एक एकल्या भितर पळयता. तांचें जें दायज आसलें वा तांची गिरेस्तकाय जी आसली थोडीं वर्सां पयलीं आमदार मंत्री जावचे पयलीं कितली आसली आनी आयज ती खंय पावल्या. आनी ती खंय पावल्या म्हणटा तेन्ना ताचें जस्टिफिकेशनूय ना, काम करून न्हय. जाल्यार हेंय जरी तर आमकां समजना जाल्यार हो आमदार सारको. आमी कुड्डी, आमी भेरी, आमकां दिसती पडना. वो आमी इल्लें इल्लें तेंचे कडलें घेवन आमी इतलीं निबोर जाल्या की आमी आशेचीं जाल्या, आमी मुर्खेपणान बोल्ललीं आसा. तर भाव भयणीनो, देवाची जाणवाय घेवंक आनी देवाची जाणवाय समजूंक सिबाची राणी व साबाची राणी, द क्वीन ऑफ शिबा,
ती सोलोमाव पातशायाशी आयली. आनी आयच्या पयल्या वाचपान आमी आयकलां कशे भाशेन सगळे जे प्रश्न ही राणी लागीं आसले ते सोलोमाव पातशायान सरळपणी बरे भाशेन सगळे आन्सर दिले ताका. ती खुशाल जाली, तिणें आपली गोवाय दिली. न्हयच फकत हांवें आयकल्लें तें, लोकां कडलें आयकल्लें तें आयकून बरें दिसलेलें, पूण आतां खुद हांव आयलें हें पळोवपाक. आनी ही राणी ती बेस्ती न्हू, साबाची राणी म्हणटा ती बीन हुशार. आनी तातूंतले जायते प्रश्न जे तिणें सोलोमाव पातशायाक केल्ले तातूंतलो एक, तिणें खंय फुलां हाडलीं. आनी ही फुलां आतां जे भाशेन आमचे लागीं आसात, थोड्यांच्या आमच्या घरांनी प्लास्टिकाची फुलां आसात वो दुसऱ्या मॅटेरियलाची, पूण पळोवपाक सारकीं तसलींच दिसतात, एज इफ दे आर फ्रेश. आतांची न्हय ती, त्या साबाची राणीच्या काळावेली तिणें हाडलेली खंय सोलोमाव पातशायाशी. आनी हात लायन आसतना पयसूच ताणें पळोवन सांगपाक जाय आसलें हांचे मदलीं सारकीं फुलां खंयचीं आनी फेक फुलां खंयचीं. कशे भाशेन सांगतलो, सारकीं सेम दिसतात. असल्या वेळार सोलोमाव जो इतलो जाणवायेन बोल्लोलो ताकाय गरज पडली दुसऱ्याची, म्हणल्यार आपल्या भायर आसा ती एक हनी बी, म्होंवांचो मूस. आनी हो म्होंवांचो मूस ताका कडेन खबर ना सोलोमाव कसल्या टेन्शनान पडलेलो आहा तो, पूण तो आपणाचें काम करूंक भोंवतालो. आनी आपणाचें काम करूंक भोंवता आसतना जितलीं ताजीं फुलां आसलीं ताचेर वचून बसलो. सोलोमावाची जाणवाय, तो कुड्डो न्हू, तो भेरो न्हू आमचे भाशेन, पूण ताणें ह्या ल्हानशा मुसाक, ह्या म्होंवाच्या मुसाक पळयलो, ह्या फुलांचेर वचून बसता. आनी राणयेक सांगलें ही तीं फुलां सारकीं ताजीं आनी फ्रेश, दुसरीं आहा ती फेक. राणी थोटाकली आनी राणीन म्हणलें खरेंच हो राजा सगळी जाणवायेन बोल्लोलो, पूण ही जाणवाय सृश्टींतल्यान ताणें पळयली. आयज आमी मूर्ख काय आमी जाणवायेन बोल्लोलीं? दिसती पडटा आमकां आमची सृश्टी पळोवपाक आमी तयार आसा. आमचे दोंगर, आमच्यो नदयो खंय पावल्या ती, आमचे पोर्ट जे आसा, आतां मर्मगोवा पोर्ट ट्रस्ट आसलो तो पोर्ट ऑथॉरिटी जाली. आनी आतां आमची जुवारीची नदी जी आसा आनी आमचे दुसऱ्यो नदयो आसात, ही ऑथॉरिटी म्हणटा तेंच्या हातान, स्टेट विदीन अ स्टेट. थिंगासर आमच्या सरकाराचें कांय चलचें ना. आमच्यो पंचायती आमच्या नदयांचेर तांच्यान कांयच उलोवपाक जावचें ना. सवका हें करीत आसा तो आतांचो सरकार आसा, ताणें सगळें निसणटणाचें तयार करून दवरलेलें आसा. आमचो प्लॅन काडून दवरलेलो आसा. आमी फकत त्या फोंडान वचपाचें आनी न्हिदपाचें, मागीर कांयच ना. आनी हें जरी तर जाल्लें नाका जाल्यार आयज आमी हें मुर्खेपण सोडपाक जाय. जायतीं जाणां आमकां आमच्या सरान कामाक लायल्यान, गव्हर्मेंट जॉब दिल्या, आमकां हें दिलां तें दिलां, कायदो तेंचो. आनी जरी तर आतां एलिसांवां येतात तेन्ना करपाक लागल्यात जाल्यार मातशें तें मुर्खेपण सोडात आनी चिंतात आतां कित्याक 5 वर्सां कित्याक दिवंक नासलीं, नोकऱ्यो नासल्यो. आनी आतांचो आमचो सरकार परतून आतां आपल्या मॅनिफेस्टोन सांगता 10,000 जॉब्स आनी 1,000 आनी हें आनी तें सांगता. गेल्लीं 5 वर्सां सांगलीं तेन्ना हे नासले जॉब्स आसले, आजून पासून वेकंट नात, आहात. आतां कित्याक भायर काडल्यात निमाणें आमकां विकतीं घेवपाक? इतलेंय जरी तर आमकां समजना भाव भयणीनो जाल्यार खरेंच तो आमदार सारको. आमी कुड्डीं, आमी भेरीं आनी आमी मोनीय बीन घडये जायत. आनी आमी मूर्ख, आमकां समजना, आवटीं आमी पिशीं जाल्यार खरेंच जरी तर गोंयचें निसणटण जाता जाल्यार त्या आमदारांक आनी मंत्र्यांक आमी बोट दाखोवपाक जावचें ना. जाणवाय आमकां सांगतली की वय तुवें वाट लायल्या गोंयची. आनी फाल्यां आमचीं भुरगीं जेन्ना व्हडलीं जातलीं, जांकां आयज वोट ना, बो करून 18 वर्साचे सकयल आसात, त्या भुरग्यांनी आमकां जण एकल्याक विचारपाक पडटलें, जेन्ना म्हजें गोंय धडेर आसलें सारकें, देगेर आसलें पिड्ड्यार जावपाचें, तूं कुड्डो कित्याक जालो? तूं भेरो कित्याक जालो? तूं मोनो कित्याक जालो? तूं मूर्ख कित्याक जालो? आनी म्हज्या गोंयची तुवें कित्याक वाट लायली? हें आमच्या भुरग्यांनी आमकां विचारचें पडटलें. तर भाव भयणीनो, ह्या आमच्या भुरग्यांक जरी तर आमी सारको तो जबाब दितले, आमची छाती वयर काडून म्हणटले आनी तांकां आमी जरी तर म्हणटले तुजें गोंय सांबाळपाक हांव उठलोलो, तुजें गोंय सांबाळपाक हांवें म्हजें मत सारकें चिंतून मारलेलें, जाल्यार आयज आमी मुर्खेपणां सोडपाची गरज आसा. आयज जरी तर आमचें पाड जातलें जाल्यार एक वस्त सारकी,
शुवर सारकी जाणवायेची बरे भशेन आयकात. आयज जरी तो जो पाड सरकार आसा तेका आमी कुशीन काडून उडयतले हांव आनी नव्या सरकाराक हाडटले हांव जाल्यार आदीं जे भाशेन आमी त्या उपमाची खबर केलोली आमचे वोट जरी तर स्प्लीट जाले जाल्यार तोच सरकार परतून येतलो, तोच उपमा आमकां खावपाक पडटलो. ह्या पासत आमच्यो जाणवायो ज्यो खरेपणी मुरकेपणां ती मातशें कुशीन दवरपाक जाय आमी ह्या दिसांनी आनी सगल्यांनी भाराभर मेळून खरेंच बरे मनीस आसात तांकां आमचें मत मारपाक जाय. आनी आमचे मुखार हे पावटीक बरे मनीस ना हें आमच्यान म्हणपाक जायना. आहात जायते बरे आहात, जायत्या 40 कॉन्स्टिट्युएन्सीनी बरो मनीस आसा. सोदून काड तेका आनी मार तेका मत आनी जिखोय ताका. पाटी बिटी पळोवपाक वचो नाका, पूण बरो मनीस जो आसा तो आमकां खिरीत गरजेचो. बरो मनीस वायट पाटीन गेला हें म्हणून आयज आमी जायते जाण एकामेकाक फटयता आनी ह्या दिसांनी उलोवपां जायतीं चलतात. तातूंतल्यान खरेंच सांगता म्हाका एकूच उलोवप बरें लागलां. ह्या आमदाराचें जाणें म्हणलां लोकांक तुमी कुड्डी आनी तुमी भेरी, तर आनीक भेरी जायनाकात. मातशें हें जाणवाय घेयात, समजिकाय घेयात. जेजूनय सांगलां कान आसलेल्यांनी आयकुचें. तुमी म्हजें आयकात आनी समजात जाल्यार देवाचें उतर आमकां व्हडा व्हडान सांगता. तें आयकुया, समजुया, आमी सगळीं शाणीं जावुया आनी शाणेपणान आमचें गोंय आमचे पासत, आमच्या भुरग्यां पासत आनी येतले फुडले पिळगे पासत सांबाळुया.